सो जेंट्स म्हणजे वांगडा हांव नाही उलोवपाक कम्फर्टेबल ना. माझ्याकडे ऑप्शन सुद्धा असा ब्लॉक करपाक. मागीर तो संजयाक कॉल करपाक लागलो. कंटिन्युअसली तो मनीस ने म्हाका कॉल करपाक लागलो. अपलोडिंग करताना हांव कुळागरान वयता. बच्चाचो बच्चाचो चो बच्चाचो. सो हे गायज, तर खूप दिसांनी नाही म्हटले विंडो ओपन करूया. आणि विंडो ओपन करताच नाही हांव असे बसले. आणि लहानपणान नाही असेच बसताले हांव या विंडोचे आणि बाहेर पळताले. एक मेमरी नाही याद येली म्हाका. कितल्या दिसांनी नाही विंडो ही पळयात ओपन केली. आणि विंडो ओपन करून कितले बरे दिसताना बाहेर पळयात. बरे हे दिसता सामके. आणि स्काय दाखयता तुमकां. हो पळयात विंडोच्यान नाही हो व्ह्यू दिसता आमच्या. आणि त्या पळयात कुळागरातले सगळे माठ माडयो बीन दिसता आमच्या. हे पळयात बरे दिसता ना थंय. ते पळयात बरे माडयो बीन दिसता. आणि स्काय सुद्धा आमच्यान बरो दिसता पळयात. आणि हे असं काकी गेले घर ते पळयात. कितलो बरो स्काय दिसता. आणि पावसान बाहेर नाही काळोख केला. आणि हलकसा पाऊस चालू असा. सो हे गाईज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी असा सगळी तुम्ही? आय होप सो तुम्ही सगळी बरी असतील. सगळी बरी असपाक जाय. आम्ही बीन बरी असा. आणि आयचो व्हिडिओ नाही स्टार्ट करता म्हणसर नाही ऑलमोस्ट म्हाका दंपर झाली. सकाळच्यान ॲक्च्युली हांव ट्राय करता की व्हिडिओ स्टार्ट करतले बट आयज इतलो कंटिन्युअसली म्हणटा तसो पाऊस बी चालू असा. आणि तेथून आमची लाईट सुद्धा ना. जस्ट नाव म्हणटा तशी आमची लाईट येली. आणि लाईट ना जाल्यार तुमकां खबरूच असतले खंयचेच काम जायना. कांयच करूं शकना आम्ही. किचनान सुद्धा कितें करतली म्हटल्यार मिरसंग सुद्धा रेडी जावं शकना. आणि तेथून माझो व्हिडिओ स्टार्ट करपाक कितें प्रॉब्लेम झालो सगळीकडे काळोख. आणि चार्जिंग बल्ब आसा आताचा चालू असा तो चार्जिंग बल्ब. पण नाही म्हाका तेथून तितले हे जायना काळोख काळोख असं सामको दिसता. किचनान काम करूंक सुद्धा वचत नाही. चार्जिंग बल्ब आसा ॲक्च्युली पण हांव लाईट नसताना कशेंच वचना. कारण मागीर ते म्हाका असं दिसता की काळोख काळोख आणि काम जायना तितले फटाफट म्हणतात तसे काम जायना. सो लाईट येली ना. सो म्हटले ब्लॉग सुद्धा स्टार्ट करूया. आणि प्लस म्हटले मोबाईल मेन म्हटले चार्जिंग लायलो हांवें आता. आणि भरपूरशी कामं असतात. आणि कितलो पाऊस पडटा जाणा तुम्ही? आयज खूपच असो पाऊस पडटा. कंटिन्युअसली म्हणतात तसं सकाळच्यान पाऊस चालू असा. आणि प्रेझेंट सुद्धा चालूच असा. तर तरी बरं झालं की आवाज येईना नाल्या प्लास्टिकार तो एक आवाज येतला असलो. सो आता किचनात मातशें काम असा म्हाका ते बीन करूंक जाय. लायट येयली नाही. सो आता कामांक लागतले. आणि एक नाही टॉपिक सुद्धा म्हाका तुमच्या बरोबर आयज डिस्कस करपाचो. खूप सिरियस असो टॉपिक असा. आणि ॲक्च्युली म्हाका तो डिस्कस करूंकूच जाय. सो सगळ्यांत पयली ना हांव किचनातले जे कितें काम असा नाही. काम म्हटल्यार सगळें जेवण जाल्लें आसा ऑलरेडी. फक्त आयज म्हजो मूड येयला की पावसूय पडटा बरी पिटयेची कापां खावपाची म्हणजेच भाजलेली बेसनाची कापां खावपाची. सो तें हांव करतलें. आणि मम्मी ना मम्मी त्या आजयेगेर गेल्या सध्या. ती येतली. ती येता म्हणसर हांव ते करून घेतलें. आणि मागीर तुमच्या वांगडा डिस्कस सुद्धा करतलें ॲक्च्युली कितें टॉपीक आसा तो. आणि तो टॉपीक डिस्कस करून आय होप सो तुम्ही म्हाका अंडरस्टँड सुद्धा करतली. खूप जणां करतली. सो चला किचनातले पहिली सगळें काम करून घेता. आणि मागीर तो टॉपीक जो असा ना तो डिस्कस करता. किचनान एंट्री मारताच नाही सगळ्यांत पहिली आम्ही बेसन नाही बरी चाळून घेतली. कारण एकदा असं जाता नाही की आम्ही कापां फ्राय करून वयता आणि ती मागीर बरी लागना. कारण बेसन नाही एकदा भरपूर व्हडली असता आणि तेजी टेस्ट बरी येईना. त्या लागून म्हटलं पहिली बेसन हांवें चाळून घेतली. आणि मागीर भितर जे कितें जाय मीठ म्हण सोडा म्हण ते घालपाक स्टार्ट केले. आणि हांगसर ना एक बारीक अशी मिस्टेक केली म्हटलं हांवें स्टार्टींग बाऊल जे असा ना ते भरपूर बारीक घेतलेले. मागीर म्हाका असेच दिसलें की ना ह्या बाऊलान म्हटलें मिक्स करपाक त्रास होता. त्या लागून मागीर चेंज केले. आणि कापांक सुद्धा ना मीठ बीन लावून दवरले. आणि त्यांना म्हटले मातसो टायम लागतलो बेसन बीन रेडी जाता म्हणसर. त्या म्हणसर म्हटले स्टँडाचेर जी आयदनां आसा ती घालून घेऊया म्हणजेच जी धुवून दवरले ती. आणि साईड बाय साईड गडबशी चालू असली माझी म्हणजेच तेल बी दवरले. आणि सोमतेच हांवें तेल तापले तसे एक एक करून सोडपाक स्टार्ट केली. एकदा असं जाता ना की किचनान केन्ना काम जाता आणि केन्ना टायम वयता हे कळच ना. आणि हांगसर पळयात आमची हांगसर कापां जी असा ना ती रेडी झाली. आता हांगसर मातशी करपली कारण तेय बी सांगता कापां हांवें घातली आणि हांव भायर गेले. म्हाका यादूच ना की हांवें गॅसीचेर कापां घातल्या दवरल्या म्हणून. सो ती मातशी परत गडबड झाली. एकदा असं जाता की गडबड जाता. सो अशें करून म्हजी किचनातली सारकी
सारखं नाही जेवच्या टायमावर पाऊस येता, पावसाक सुद्धा कळटा पयात की बाबा हा इंगिरायज कापा बीन काढल्या बीन म्हणून, आणि जेवताना मागीर त्याका मजा येतली म्हणून पावसाक कळटा पयात. म्हाका न्ही हांगसर पिंपल्स येले, कसले पिंपल्स येयला ना, एकदम बुरशे दिसता म्हाका न्ही पळोवनूच बुरशे दिसता. तुमकां कॅमेराचेर कितले बुरशे दिसता आसतले ना, आनी ते हांवें फोडले सो काळे जाले. तर ऑलमोस्ट ना कापा बीन फ्राय करून जाली माझी, आता फक्त जेवपाचे उरला, जेवच्या पयली न्हावपाक बीन जाय. आणि मम्मी ना अजून तर येवंक ना ती, सो ती एकाक बीन अशी येता. आणि आयज ऑलरेडी तिका इतलो लेट जालो वचपाक, सो एक घर सोडूनच वयता ती जेवण करपाक. आणि ते बीन ओल्ड एज आसा ती आजी, ताका लागून वयता ती. आणि ती येता म्हणसर एक देड बीन जाता, एक नाल्यार देड जाता. सो येवपाचे आसा अजून येवंक ना. आणि आता हांव तुमच्या वांगडा मेन टॉपीक जो आसा ना तो डिस्कस करूंक बसता. सो मेन जो टॉपीक आसा तो स्टार्ट करच्या पयली सगळ्यांक एक रिक्वेस्ट करता की कोणीच मनांक लावन घेवं नाकात, हॉड म्हणजे हॉड जावं नाकात, म्हाका कोणाक हॉड करपाचें ना. बट म्हाका अशें दिसलें की सांगपाची गरज आसा हरशी, म्हणून हांव तुमच्या वांगडा बरी गोश्ट वायट गोश्ट सगळी शेअर करताना ताका लागून. सो एक्चुली कशें हांव आतां इंस्टाग्राम सुद्दां यूज करता, फेसबूक सुद्दां यूज करता. चडशें हांव इंस्टाग्रामार एक्टीव चड आसता, रिल्स बीन केन्ना पयले जाल्यार या कोणी मॅसेज केली, फॉलोवर्स कोणी फॉलो करता जाल्यार तेजेर हांव चड एक्टीव आसता. आनी फेसबूक कसो आसा, फेसबूक हांव चड यूज करीत ना फाटीच्या दिसांनी, फाटल्या दिसांनी ना. म्हाका आय थिंक सो कोण तरी मॅसेज करताले, एक चेडूच कोण तरी फेसबुकार. सो मागीर ताका हांवें सांगलें तूं जाय जाल्यार म्हाका इंस्टाग्रामार मॅसेज कर, कारण फेसबुकार हांव तितलें एक्टीव नासता. आनी कोणी मॅसेज बीन केले जाल्यार हांव एक म्हणटा तशें 15 दिसांनी बीन एकदां तो फेसबूक ओपन करता, कारण फेसबूक म्हाका तितले यूजूच जायना तितलो, आनी हांव यूजूच करिना ताका. सो सपोज कोणी रिक्वेस्ट बीन धाडली ना जाल्यार ती तशीच पेंडींग उरता मागीर, आनी म्हाका कळना सुद्दां ना. ताका लागून इंस्टाग्रामार बीन केन्नाय खुबशे जाणां करता मॅसेज बीन, सो थंय तेन्नाच हांव रिप्लाय दिता. तर ॲक्च्युली झाले की जाणा, आता भरपूरशे मेन म्हटल्या असं झाले की हांवें कॉन्टॅक्ट नंबर माझो शेअर केला मसाल्याक लागून, कारण मसाल्याचे ऑर्डर बीन त्या कॉन्टॅक्ट नंबराचेर म्हाका कॉल करतात. कोणी सपोज आतां कोणाक ऑर्डर बीन दिवपाक जाय ताका लागून तो हांवें कॉन्टॅक्ट नंबर शेअर केल्लो. सो दोन कॉन्टॅक्ट नंबर हांवें शेअर केल्ले हांगसर, एक आसा तो संजयाचो आनी एक आसा तो म्हाजो. सो असं जाता की एकदां हांव कॉल बीन अटेंड करूंक पावना त्याच्या मागीर कशें जाता संजय अटेंड करता, ताकाच लागून हांवें तो दोन नंबर दिल्ले. आनी म्हाजो सपोज लागना जाल्यार ताजो तरी लागतलो न्हय, ताका लागून ते दोन अशे दिल्ले. सो कशें जाता ना, स्टार्टींग पासून सांगता तुमकां, तर एक्चुली हांव खरेंच बिजी आसता. अशें ना की हांव ब्लॉगिंगूच करता, फकत ब्लॉगूच करपाक आसता, व्हिडियोज करता म्हणून ना, बाकीचीय म्हाका कामां आसा. आतां कशें हांव मम्मी घरा कडेन ना पयात, प्रेजेंट मम्मी घरा कडेन ना, मम्मी 1:30 बीन येता, तें म्हणसर भरपूरशी स्पेशली ना बायलां आनी चेडवां म्हाका समजावन घेतली, खरीच समजावन घेतली, तांकां खबर आसतलें घरान कितलीं कामां आसता, एक जर जेवण केलें जाल्यार कितलीं आयदनां जाता. सो मम्मी कशी आहा, मम्मी 1:30 बीन येता, त्या म्हणसर भरपूरशी म्हाका किचनान कामां आसता, भायरूय पळोवंक जाय, मागीर म्हणटा तशें उदक तापोवंक जाय न्हावपाक बीन, अश्यो गोश्टी आसता, भरपूरश्यो गोश्टी आसता. आनी आतां कशें आतां पावस पडटा, सो आमकां तितले झाडांक बीन उदक घालपाची गरज ना. बट जेन्ना पावस नासता तेन्ना झाडांक सुद्दां उदक घालूंक जाय, खुबशीं कामां आसता ती एडजस्ट करची पडटा. तेज्या मागीर आमी मसाल्याच्यो ऑर्डरी घेता, ते ऑर्डरी म्हणटा तशें घेवप, तेचे डिटेल्स पळोवप, लोकेशन पळोवप, सगळें आसता, कितलेशीं कामां आसता. मागीर ते मसाल्याचें प्रिपेरेशन करप, तेचे जे कितें इनग्रिडियंट आसा ते हाडप बाजारांसून वचप, अशे खुबशे गोश्टी आसता, तेतूनय हांव बिजी आसता. अशें ना की फूल डे हांव ब्लॉग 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 करता, मागीर तितून एडिटींग आसता, खुबशे गोश्टी आसता, सो तुमकां कळ आसतलें. आनी तितून म्हाका खुबशीं जाणां कॉल सुद्दां करता, हांव टायम गावता तसो तेंचे कॉल अटेंड करता, तेंच्या वांगडा उलयता. आनी एक्चुअल जशें आसा न्हू हांव कॅमेराचेर तशेंच हांव म्हणटा तशें बडबडे आसा, खबर आसतलें खुबशे जाणांनी जी म्हाज्या वांगडा उलयल्या न्हय तांकां खबर आसतलें हांव कशें बडबडे आहा तें उलोवपाक सामकें बडबडबडबडबड सामकें. बट एकदां अशें जाता की खूब बिजी आसता हांव, ताका लागून मागीर म्हाका कोणाचे कॉल बीन अटेंड करूंक गावना. तरी बट हांव कोणाचे आसूं, लेडीज आसूं जेंट्स आसूं, कॉल अटेंड करतात, कारण तुमी म्हाज्या कामाचे एप्रिशिएट करतात म्हणटा तशें.
माझं हार्डवर्क पोहून, मम्मीचं हार्डवर्क पोहून माका तुम्ही बरे म्हणतात, बरे सांगतात, आणि तुमचे जे किती सजेशन हा, ॲडवाईस हा, ते सुद्धा दिता माका बरे दिसता ऐकूंक. आणि मेन म्हटलं तुमच्या वांगडा उलोवपाक माका खरे आवडटा, बरे दिसता. बट एक एकदा टायम असो वयता की कळच ना, आणि एक जर कॉल अटेंड करीत न्हय जाल्यार खूपसो टायम वयता भितर, आणि तेतून मागीर खुबशीं कामां जी आसता न्हय ती उरता खंय तरी. आतां अशें ना की तुमी फ्री आसा म्हणून म्हाका कॉल करता, तुमी म्हजेर मोग करता म्हणूनच म्हाका कॉल करता. तेजो हांव सदां रिस्पेक्ट करतलें. तुमी म्हाका सपोर्ट सुद्दां करता, लायक करता, शेअर करता, तेजो सुद्दां हांव रिस्पेक्ट करता. आतां ही गजल सांगपाक कित्याक सांगता, कारण फाटल्या दिसांनी अशें जालें की म्हाका एक कॉल येयलो. सो तेजो कॉल हांवें अटेंड केलो, आनी अटेंड केलो. सो अटेंड केलो, उलयली बीन आमी. बट मागीर अशें जालें की कंटिन्युअसली तो मनीस ना म्हाका कॉल करपाक लागलो, आनी तो जेंट्स मनीस आसलो. सो जेंट्स मनशा वांगडा हांव न्हय उलोवपाक कम्फर्टेबल ना, खरें सांगता. चवथीच्या पयलींची ही गजाल आसा. सो तो न्हय कंटिन्युअसली कॉल करपाक लागलो, इतले कॉल 10-12 अशी मिस कॉलां सामकी दिसाच्या दिसा इतली, आनी रातचे सुद्दां कॉल, व्हिडियो कॉल बी. सो हांव खरें सांगता अटेंड करपाक न्हय कम्फर्टेबल नासले तो कॉल. सो हांवें ताका सांगलें हांव कॉल रिसीव करूं शकना. तेज्या मागीर तो संजयाक कॉल करपाक लागलो. हे आजून पर्यंत हांवें कॅमेराचेर सांगूंक नासलें, आयज सांगता, कारण ती गोश्ट परत जाली, दुसऱ्या मनशान केली, ताका लागून ही गोश्ट सांगता हांव. आनी सो तो कॉल न्हय कंटिन्युअसली करपाक लागलो. हांव जो रिसीव करना संजय कामाचेर आसतना कॉल करपाक लागलो की सुप्रिया कॉल रिसीव करिना, कित्याक करिना, रागाचे राग म्हणजे रागार झाले हे ते. सो संजयान सुद्दां सांगलें ते एक चेडू आसा आनी ते कॉल करपाक म्हणजे कॉल रिसीव करपाक तितले कम्फर्टेबल नासतले म्हणून. सो लक्कीली ते ती जी गोश्ट आसली ती थंयच्या थंय हँडल जाली आनी थंयच्या थंयच म्हणटा तशी काबार जाली. सो बरे तरेन मागीर तांकां समजयलें की हांवेंनूय सांगलें की हांव कम्फर्टेबल ना जेंट्सां. एक कॉल केलो ओके आसा, बट 10-12 कॉल करप कंटिन्युअसली हांव कम्फर्टेबल ना. खरें सांगता खंयच्याच जेंट्सां वांगडा तितलें उलोवपाक कम्फर्टेबल ना. बट हांव रिस्पेक्ट करता, तुमी म्हजो व्हिडियो पळोवन इतले बरें उलयता, बरें कॉल करता, ओके आसा. बट जेंट्स स्पेशली इतले कॉल करप चुकीची गजाल आसा. आनी तेज्या मागीर हालीं पळत जावन न्हय परत एक तशें जालें की एका कॉल केलो म्हाका जेंट्सूच, हांव कॉल केलो, हांवें तेच्या वांगडा उलयलें बीन. आनी अशें ना की हांव उलयना खंयचे, म्हाका हांव ना कोणा बद्दल भेदभाव बीन करिना, खरें सांगता म्हाका ते लायक ना. सगळे म्हाका सारके, सगळे सबस्क्रायबर सारके, सगळे लोक म्हाका सारके, कारण तुमी म्हाका सपोर्ट करता आनी तुमकां लागून आयज हांव हांगसर आसा. सो कॉल इवन केला हांव उलयलें बीन, आनी तेज्या मागीर परत न्हय कंटिन्युअसली कॉल करपाक लागलो एनी टायम म्हणटा तशें, रातचें जालें रातचें दिसाचें एनी टायम. सो म्हजे कडेन ऑप्शन सुद्दां आसा ब्लॉक करपाक, बट म्हाका डायरेक्ट ब्लॉक करूंक बीन जायना, म्हाका लायक ना ते, कारण तुमी म्हाका इतलो सपोर्ट करता आनी हांव तुमकां डायरेक्ट ब्लॉक करप बरी गजाल न्हवती. बट कंटिन्युअसली कॉल करपाक लागलो, कॉल रिसीव करिना म्हणून वॉयस मॅसेज, म्हाका ही गजाल सांगची पडली. कारण तो मनीस असो म्हणपाक लागलो आमी तुका लायक शेअर करता आनी तूं कॉल रिसीव करिना, इन्सल्ट करता. तेज्या पयलीं हांवें कॉल अटेंड केल्लो एक्चुली, बट तेज्या मागीर तो मनीस कंटिन्युअसली कॉल करपाक लागलो. खंयचे चेडूं तुका एका जेंट्साचो कॉल कंटिन्युअसली रिसीव करतले? पॉसिबल ना न्हय. हांवें तेका सांगलें सुद्दां हांव इतलें बिजी आसा की म्हाका अटेंड करपाक गावना. आनी गायज खरेंच हांव इतलें बिजी आसताना तुमी म्हाका खरेंच समजून घ्या, हांव खूब बिजी आसता. कारण अशें ना की व्हिडियोज करता, मम्मीक सुद्दां म्हाका हेल्प करपाची आसता. आनी आमची कामां तुमकां खबरूच आसतलें, आमकांच करूंक जाय, म्हाका आनी मम्मीकूच करूंक जाय, अशें कोण ना की बायलो मनीस येवन कामां करतलो म्हणून. खुबशीं कामां आसता तितून हांव खरें बिजी आसता, इवन किचनान सुद्दां म्हाका काम आसता. अशें ना की हांव व्हिडियोज करता फकत म्हणून. तर त्या मनशाक हांवें सांगलें सुद्दां की प्लीज अशें करूं नाका, कंटिन्युअसली कॉल करूं नाका म्हणून, हांव बिजी आसा म्हणून हांव तुका रिटर्न कॉल करता. बट तो मनीस म्हणपाक लागलो तुका आपूण लायक शेअर करता आनी तूं आमचो इन्सल्ट करता, कॉल रिसीव करिनाका म्हणून. खुबशे कितें गोश्टी आसा. आनी म्हणपाक लागलो बरेंय बीन सांगतालो तो, पूण मागीर तो असो म्हणपाक लागलो की पळय आमी तुका सपोर्ट करता आनी तूं आमचो परत परत म्हणटालो की आपूण म्हणजे अशें तूं इन्सल्ट करता, तूं इन्सल्ट करता. बाबा हांव खरेंच बिजी आसता, तो कसो रिसीव करूं कॉल? आनी स्पेशली जेंट्स मनीस जर म्हाका कॉल करीत रावत जाल्यार हांव कशें रिसीव करतलें? हांव कम्फर्टेबल ना जेंट्सां वांगडा इतलें उलोवपाक. लेडीज जाल्यार हां उलोवंक शकता बिंदास फडें, बट
खबर आसतले खुबशा जाणांक की हांव कशें आसा उलोवपाक, बडवडे आसा एकदम सामके. बट जेंट्स मनीस रातच्या आतां रातच्या 12-11 कॉल करीत जाल्यार कोण रिसीव करूं शकता ना, आनी दिसाक 10-15 मिस कॉलां कशें कोण रिसीव करतलो. खबर आसा हांव कितले बिजी आसता, हांव जेवताना सुद्दां कितले फटाफट जेवताना, कारण म्हाका एडिटींग करूंक जाय. आनी आमच्या हांगसर मेन प्रोब्लम न्हय, व्हिडियो अपलोडींग करूंक म्हाका 2 वरां तरी म्हणटा तशें कुळागरान वचून उबें रावचें पडटा. लास्ट व्हिडियोन सुद्दां हांवें सांगलां आय थिंक सो की एडिटींग करपाक सुद्दां कितलो टायम आसता, टायम वयता आनी हॅरी येयलो. सो एडिटींग करूंक सुद्दां कितलो टायम वयता आनी त्याच बरोबर अपलोड करूंक म्हाका कुळागरान वचून 2 वरां रावचें पडटा. सो ती 2 वरां म्हटल्यार कितलें काम जावं शकता, अशेंय ना की हांव मोबायल थंय सांडून येतलें आनी घरा येतलें. पावसूय पडटा, सो खुबश्यो गोश्टी आसता. एक रिक्वेस्ट करता की जेंट्स जे आसा ना, एनी टायम म्हणटा तशें कॉल बीन केल्यार हांव कम्फर्टेबल नासता कोणाचो, स्पेशली जेंट्स कॉल करता न्हय तेन्ना हांव कम्फर्टेबल नासता कॉल बीन रिसीव करूंक. आनी म्हाका ना खरें आवडना ते जेंट्सा बरोबर तितले उलोवपाक बीन. सो हॅरी येयलो पळयात तो म्हणटले कितले बडबडशीत तूं, कितले बडबडशीत, आपल्याक तर बडबडून बडबडून वाज हाडटा, तेंकां सुद्दां तूं वाज हाडटा काय म्हणटो पळयात. आतां चल, आतां चल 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 चल. अरे म्हजो व्हिडिओ चालू आसा, पळयात एका पळयात. आतां व्हिडिओ कसो करूं हांव सांगात, हो वयर चडला न्ही राजा आमचो. ओय येले हेजे अशेंच आसता, म्हाका उलोवपाक दी मरे, आतां वयचो ना रोखडो. सो उलयता हांव तेका आसून येता पळयात. आजुनूय आसा हांगचो, अजुनूय आसा हांगचो, अजुनूय बटाटो बटाटो तो बटाटो बटाचो तो बटाचो आमचो बटाचो. सो सो प्लीज अशें न्हय करूं नाका. हांव जेंट्सां कडेन खरी रिक्वेस्ट करता, अशें ना की उलोवपाक लायक ना, कित्याक लायक नासलें म्हाका, तुमी सगळें इम्पोर्टंट आसा. बट जेंट्सां कडेन उलोवपाक बीन तितलें कम्फर्टेबल नासता हांव. भितर नाका वचूं हॅरी, पयलें हेजें अशें हांव म्हाका वाज हाडपाक येयलो तो आतां हांगसर. सो आय होप सो तुमी म्हाका समजून घेतली, तुमकां अंडरस्टँड जाता आसतलें. सो प्लीज रॉंग बीन घेवं नाकात, प्लीज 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 बाबा. चल आतां चल जेवया आमी, आतां चल देव सकल चल चल चल. सो चला आतां जेवपाचो टायम जालो, जेवपाक जाय. ऑलरेडी मम्मी येयली आनी जेवच्या पयलीं हांव न्हांवपाक वयतलें. आतां न्हातलें बीन आनी मागीर जेवतलें बीन, परत म्हाका ब्लॉग बी एडीट करूंक जाय. सो टायम म्हणटा तसो असोच वयता, टायमूच ना म्हाजे कडेन खबर आसा इतलो टायम. जाणा म्हणटा तसो टायमूच नासता. चवथीक सुद्दां होच प्रोब्लम जातालो म्हाजो, जेयले बेगिना बेगिना एडिटिंगाक बसले आनी रातचे खरें जावं ना चवथी कडले हांव रातचे म्हणटा तशें राव रे बाबा, एक 1.5 जायसर सुद्दां एडिटिंगाक बसताले, कारण तसो टायम म्हाका मॅनेज जायनासलो. सो तरी बट हांव कंटिन्युअसली ब्लॉग घालताले, तितलो टायम मेळनासलो आनी सगळी फॅमिली आसली न्हय, सो कसो मेळटलो. सो रातचें बसतालें हांव 1-1.5 साहेब आमचो देवाना, साहेब आमचो पयता खंय वयर उडकी मारपाक मेळटा काय म्हणून. साहेबाक या न्हू उडकी मारूंक वयर जाय, आनी वयर उडकी मारीत जाल्यार पळय खंय वयचोच म्हणून. म्हणून ही विंडो न्हय हांव ओपनूच करिना, विंडो हेतूनसून वयता भायर, हे ग्रिल्स आहा न्हय तितूनसून भायर वयता. कोणे म्हणटलो कितें ह्या ग्रिल्सान तो कसो वयतलो काय म्हणून, तो वयता इजिली वयता, तेका लागून हांगसर आमी तेका ना दवरिना. बरो लेट जालो पूण न्हू, तर गायस नाले बीन फटाफट म्हणटा तशें आनी जेवपाक बसले आमी. ऑलरेडी न्हय 2:30 गेली, बरो टायम जालो खरें सांगता. 2:30 गेली, तुमकां विश्वास बसचो ना, खरीच 2:30 गेली. आनी आतां जेवता आमी, कितें आसा तें दाखयता. आयज चड कांय ना, मम्मीन दाळ केले आनी हांवें जशी की कापां फ्राय केले. सर न्हय दाळ आसा ही पळयात, आनी इल्लोसो चण्याचो रोस, लोणचें आनी कापां. आमचें आयचें जेवण चड कांय खास ना, कारण आयज पावस पडटालो आनी आमकां मिरसांग वांटूंक सुद्दां पॉसिबल जायनासली, लायट नासली, तेका लागून सिंपल अशें जेवण केलें आमी. आवाज कितें बंद केला आसा ना, मम्मीन व्हिडियो करता म्हणून आवाज बंद केलो. सो चला जेवता बी आनी मागीर मेळटा तुमकां.
ऑलरेडी जेवता आमच्या 3 जण वयतली दिसता. सो चला मागीर मेळटा. रवान हे पावस पडटा भायर पळयात, बारीक बारीक आहा बट व्हडलो असो पडना आनी पावसान काळोख केला. आनी सध्या हांव भायर येयला तर एक्चुली अपलोडींग म्हजी चालू आसा. आनी जशें की अपलोडींग करतना हांव कुळागरान वयता, सो सेम जेवले बीन आनी सोमतेच म्हणटा तशें एडिटींग स्टार्ट केली. एडिटींग बीन जाली म्हजी आनी आतां कुळागरान हांव येयला. सो हांगसर म्हजो टायम नाही चड वेस्ट जाता, हांगसर येवन रावचें पडटा म्हाका. आनी पावसान कुळागरान सामको काळोख काळोख कसो दिसता. सो हांगसर आतां रावंक जाय म्हाका उबें. सदां म्हणटा तशें हें पळय हांगसर रावता हांव येता आनी कारण आतां अपलोडींग चालू आसा म्हाजी न्हय ताका लागून मातशें हांगसर येयल्या उपरांत नेट न्हय फास्ट चलतालें. नाल्यार हालींच्या दिसांनी नेटवर्क इश्यू इतलो जाला की नेटूच चलना प्रोपर सामकें. कितें आतां व्हिडियो बीन अपलोड करूंक न्हू बरो टायम वयता आनी अपलोडिंगाक बरो टायम वयता आनी नेटय बीन कितें बरें चलयना आनी नेटय बीन कितें बरें चलना ताका लागून मागीर म्हाका हांगसर येवन उबें रावचें पडटा. पावस पडटा एक तर आनी मागीर हांव कितें करता जाणा, अपलोडिंगाक लायता आनी हांगच्या हांगसरूच न्हू 2-5 मारता तर तरी टायम वयता ना. नाल्यार एकाच जाग्यार उबें रावन इतलो बेजार येता जाणा म्हाका. व्हडलो बीन पावस पडटलो पळयात तेन्ना म्हाका हो प्रॉब्लम न्हय फेस करचो पडनासलो, बट हालींच्या दिसांनी इतलो हो प्रॉब्लम फेस करचो पडटा की नेटवर्क इश्यू खुबूच जाला. मागीर म्हाका कुळागरान वचून न्हय असो टायमपास करचो पडटा आनी टायम म्हणटा तसो वेस्ट करचो पडटा. कितें पावस पडटा न्हय आयज कंटिन्युअसली सामको पावसान हें केला, कंटिन्युअसली पावस पडटा नॉन स्टॉप. आतांय बीन बारीक बारीक पावस पडटा तरी पण सत्री घेवन हांव रावंक ना. सत्री हांवें थंय दवरल्या, ती पळय थंय दवरल्या ओपन करून म्हाका बेजार येता. आनी एक तर मोबायल धरा ताका लागून म्हटलें सत्री दवरलेली बरी बारीक पडटा तसो बट काळोख केला आनी झाडांनी आनी काळोख दिसता मागीर तो. आनी पक्ष्यांचो आवाज बरो येता वेगवेगळो म्हणटा तसो. आनी पळय अपलोडींग चालू आसा म्हाजी आनी टायम जालो 5 जाली. आयज म्हाका खुबूच लेट जालो, भरपूरूच लेट जालो सामको. नाल्यार इतल्यान हांव न्हय मातशें अपलोड करून दुसरे कामांक खंय तरी हें करतालें बट कितें करतलें ना. हांव न्हय घरा वयता, हांगसर रावन न्हय कोता ना कारण इतली जळर चावता सामकी कंटिन्युअसली. हांव वय तरी थोडे अपलोडींग अजून कंप्लीट जावंक ना, हांव वयता आनी दुसरे कडेन रावता. इतली जळर चावता ना हांगसर रावत न्हय जाल्यार जळर म्हाका चावन चावन खातली दिसता ताका लागून हांव थंय रावतलें, हांगसर रावतलें पळय. जळरींनी म्हाका खाल्लें सामकें. पावस पडलो न्हू आयज, सो जळर ही कंटिन्युअसली म्हणटा तशी वाजडटली. बांय कडेन येयलें आतां हांव पळय, आतां हांगसर रावतलें. अपलोड जायसर न्हय अशेंच आसता म्हाजें, हांगसून थंय थंयसून हांगा हांगसून थंय हे अपलोड जायसर कामूच आसता म्हाजें. जेवच्या जेवन येयलें पळयात गॅस बीन कशें आसा म्हाजें तें. मागीर हांव बायकडेन येयलें तशें सेम रावंड मारतालें. आनी बायकडेन जर जायना न्हय जाल्यार कुळागरान वयचें पडटा, कुळागरान जर जायना व्हिडियो अपलोड जाल्यार हांगसर येवचें पडटा. जेन्ना बी व्हिडियो अपलोड करता न्हय तेन्ना हो प्रॉब्लम फेस करचोच पडटा. परत पावस येता पूण हय हय तर गायज फायनली म्हणटा तशी म्हजी अपलोडींग जाली आनी तेच्या मदीं पावस सुद्दां येवन गेलो. मागीर हांव न्हय थंय शेडीक रावलें कारण एक तर अपलोड तर जावंक जाय आनी जाली फायनली अपलोड. आनी आमगेर न्हय आनीक 4 मेंबर न्हय न्यू आसात. कोण न्यू मेंबर आसात न्हय ते तुमकां दाखयता. एक्चुली काल हांवें सांगलेले तांकां शिफ्ट केलां म्हणून, तर शिफ्ट केल्ले बरे जाग्यार ते पळयात ते काकागेले घर आसा न्हय, सो ते थंय दवरलेले आमी तांकां पावसाक लागून गडगड्याक लागून. पण माजरान परत आसले तशें पोरसान घेवन येयले. सो 4 मेंबर आसा, क्यूट क्यूट सामके, सो दाखयता तुमकां पळयात. तर गायचे पळयात आमचे न्यू मेंबर रे, न्यू मेंबर आसा ते, न्यू मेंबर भरपूर बारीक आसात. आनी हांकांच लागून न्हय परत परत शिफ्ट करचें पडटा. एक्चुली शिफ्ट केल्लें तांकां आमी काल, पण आसले तशें माजरान परत हांगसर हाडले पळयात. आनी 4 जाण आसा ते धांवकले पळयात कशें मारता तो पळय. येदो आसा म्हटल्यार कशें धांवकले मारता पळयात पळय पळयात. सो एक्चुली आमी शिफ्ट केल्लें हांकां काल,
पाऊस पडटा ना त्याका लागून गडगड मारतालो म्हणून. बट आयज असले तसे हांगसर घेऊन येले ते माजर. आणि चार असतात ती, चार ही तीग जणां असतात आणि आणि एकलो असा. सजाय दिली सामकी. आणि आमच्या माजरांक ना कितले बरे जागे दोर असली तशी आपल्याक जाय थंयच वयतात. आणि मेन म्हटल्यार ना कितलेय त्यांच्या पोरांक ना बऱ्या जाग्यार दवरपाची ट्राय करता आमी. बट माजरां ना आपल्याक जाय थंयच आपली पोरां व्हरता. आणि एका पळयात, एका पळयात, एका एक एक न्हय आमगेर म्हणटा तशे राजा असतात ना रे. हो पळयात हो, आणि खंय बसला पळयात, बायचेर बसला पळयात. आता आमकां भंय दिसता की हो पडटलो म्हणून, तर तांकां संवय आसता न्हू. हो एक हांगसर बसला, तो पळयात एक थंय बसला आणि येता. आता राजा ते राजा मारूंक दे, तुझं मारूंक दे तुझं. सो गाईस चला तर आयचो ब्लॉग ना हांगसरूच एंड करता. पक्ष्यांचा आवाज ऐका बरो येता. पक्षी ना आपल्या आपल्या घरा वयता. आता सांज जाली न्हय. सो बरो येता. आणि थंयसून आवाज येता ते पळय. ह्या झाडावरसून ना ह्या झाडार वयता पक्षी ते पळय. आता गेले आवाज बरो करता न्हू. सो आता पावसूय पडटा ना. तर गाईस चला तर आयचो ब्लॉग ना हांगसरूच एंड करया. कारण आयज तितल्या बीन काही शूट करूंक ना, रेसिपी बीन कसली शूट करूंक ना. फाल्यां पळोवया, फाल्यां आयज वेज असली. सो फाल्यां कितें नुस्तें बीन येयल्यार बरी रेसिपी तुमचे बरोबर शेअर करता. आणि नुस्तें एक्चुली येयना हांगसर दारान बीन, ताका लागून ते पक्षी पळय थंय वयतात त्या झाडाचेर. सो ताका लागून रेसिपी बरी शूट करूंक आणि बरी शेअर करूंकूय गांवांनी तुमच्या वांगडा. आणि प्लीज हां म्हणटा तशें कोण ना हॉड जावं नाका. म्हाका कोणाक हॉड करपाचे नासले. बट तुम्ही बीन म्हाका समजून घ्या. कारण म्हणटा तशें हांवूय कम्फर्टेबल अशें ना जेंट्स कॉल करता तेन्ना. सो प्लीज ते मातशें लक्षान दवरा. सो चला तर आयचो ब्लॉग हांगसरूच एंड करी. आय होप सो तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो आसतलो. ब्लॉग आवडलो आसतलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करूंक विसरूं नाका. परत एकदा म्हणजे एका नवीन व्हिडियोन त्यांचं देव बरें करूं. बाय.